हे बोपट्या वाडो दावोलीसून ते जॅकनिबांद हो आमचो रिवलेट हा जो एस्टोरी आमची रिवर्स सालाक मेळटा ही इतली चोकअप जाल्या हिंगा प्रॉब्लम म्हणटा तो एका डिसिल्टिंग करूंक जाय आनी जें वेजिटेशन आहा एक एक्वेटीक वीड जाल्लो आहा हो काडूंक जायो आनी हितून एक प्रॉब्लम म्हणटा तो चडसो गार्बेज डॅम केलो आहा जो रामफोर्डा ब्रिज आहा मांडो ब्रिज आनी जॅकनिबांद लोक येता पोत्यांनी गार्बेज वता आनी उदकान उडयता शेवटून सो ऑल दीस गॉट एक्युमुलेटेड आनी हें इतलें चोकअप जालां सो आतां आमी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून मोस्टली फार्मर कम्युनिटीज आमची नावेलच्या शेतकारांचो एकवट कॉपरेटिव्ह फार्मिंग सोसायटी आहा हांव तेजो वायस चेअरमॅन आहा आमी ताका रिक्वेस्ट करून हो आतां 6 म्हयने जाले आमी रिक्वेस्ट दिला ताका आनी आयज तेणें आमचो रिक्वेस्ट स्विकार केला ही आख्खी रिवर्स साल जॅकनिबांद काबार जाता आनी रानफोंड बोपटेवाडो स्टार्ट जाता ही आख्खे आयज ते क्लिनींग करतले ही फर्स्ट फेज तेजी आनी सेकेंड फेज तो म्हणटा वील डू द स्टडी बाय कॉलिंग द एक्सपर्ट एनवायरमेंटल एक्सपर्ट. फ्रॉम द टायम आय स्टार्टेड रिवर्स साल ड्रेजिंग आनी ते वर्स जालें रिवर्स साल ड्रेजिंग केलें रायट फ्रॉम हारेबांद टू कोल्लीम ब्रिज ते लोकांचो सारके लोक हॅपी जाला सो आमगे मांडपा लोकांक सदांच डिमांड आहलो आमची ती रिवलेट आहा ती ड्रेज करूया ती म्हणून. So immediately I started going after this dredging work of this rivulet. It is nearly 2.5 kilometers. The cost of this dredging and the trimming of the bushes and everything will be nearly 45 lakhs. So now this dredging work will start. From today onward it will start. So very soon I will complete it and this rivulet will really look really very beautiful. Because most of the places rivulet is सारकी पुरण गेल्या. खाली हिंगा तो ब्रिज हा मदूं उदका हें कटा नाजाल्यार सारकें वॉटर फ्लो बंद जाला सो ताका लागून ते स्टॅग्नंट वॉटर जावन मातशें एक एक कडेन वास येता बट नाव आफ्टर द ड्रेजिंग इट वील बी अ रियली नायस रिवलेट. ओनली थिंग आय वूड लायक टू टेल द पीपल इज नॉट टू थ्रो गार्बेज इन द रिवर. ते ब्रिजाचेर रावता आनी एक एक बॅग उडयत रावता हितून ते सांगल्या देखून आयकनाय हाव मच वी ट्राय टू टेल देम अवेरनेस केल्या देखून नोबडी सिम्स टू बी बॉदर्ड अबाउट. So only thing people should take care because they should also realize that the government is doing it for them.